आतां हेजें कितें पळय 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 आतां कितें जालें पळय ह्या गाडयेचें पळय आतां. आतां हो तो रोड आहा वन वे रोड, हो वयर येवपाचो रोड, हो वन वे. पयलेच रोडाची ह्या पार्ट पडलेले आहा. म्हाका दिसता वर्सां वयर जालें हो रोड इतलो वर्स्ट कंडिशन जालें. फाटल्या फावटी आमी हेजेर व्हिडियो करून मातशें तेंच्यांनी टेम्पररी हांगासर हाडून डांबर हाडून घातले. ते थोड्या दिसांनी परते तीच परिस्थिती जाली. दोनाय सायडीन तेंच्यांनी खणून दवरला. ते तशेंच आहा. आयज आनी हांगासर एक हांगा होणको घालून दवरला, एक खड्डो मारला हांगासर. आयज कोणी मारला ते हांव नको, हांवें आतांच पळयलें. तितूरसून गाडयो पार्क करतात, एका सायडीक गाडयो पार्क करतात. चडशी हांगा दोनूय सायडीन गाडयो पार्क आसतात. फाल्यां फ्रायडेचे पळय दोनूय सायडीन गाडयो पार्क आसतात. आनी आतां हो जो खड्डो मारला, गाडयो अश्यो भितर पडटात आनी लोकांनी चलपाचें कशें आतां पळय. कितें जाता तें पळय. जे कोण चलोन येता तेंच्यांनी चलपाचें कशें. ट्रॅफिक डिपार्टमेंटान लक्ष दिवंक जाय हांगासर. आमी कितलेच फावटी दाखयला तुमकां, लक्ष दिया म्हणून तुमी. कशेंच लक्ष दिना ट्रॅफिक डिपार्टमेंट हांगासर. ह्यो ज्यो गाडयो आहात ह्यो पार्क करून दिवं नाका हांगासर. हांकां लोकां मारत जशी करासवाड्याचेर मारलेली, स्कुटरींचेर अंडरपासाच्या पोंदाक मारलेली, तशी हांगासर मारली. पळय आतां हेजें कितें पळय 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 आतां कितें जालें पळय ह्या गाडयेचें पळय. आतां ही गाडयेची विलां मोडून पडपाची आतां पाळी येयलेली आहा. हे परिस्थिती जाल्या. दोनाय सायडीनी गाडयो पार्क केल्या आनी गाडयो कश्यो भितर पडटा ते पळय दाखयता. हे म्हापसा माजराची गेट आहा, गणपती पुजता थंयसून जो वयर रोड येता पानकर सभा कडसून तो हांगा पावता सारको पळय. क्लायमॅक्स आहा थंयसर पावता. आतां आमी फेस्ता कडेन पळयला. फेस्ता कडेन अलंकारा कडसून जे ट्रॅफिक ब्लॉक जाता, जे स्टॉल लायल्या, ज्या जाग्यार स्टॉल नासले त्या जाग्यार स्टॉल लायलेले आहा, ताका लागून इतले अशे प्रॉब्लेम जाता ट्रॅफिकचे. तेजेरूय कोणाय लक्ष ना. आनी हे आतां खड्डे मारून दवरल्यात. तितून टू व्हिलर वालो जर आतां पडत भितर जाल्यार तेजी कितें परिस्थिती जातली काय म्हणटा. हांव तें उलयलो न्हू, गाडयो पार्क केल्या त्यो सायडीनी. नमस्कार इश्टानो, प्रतीक प्रकाश शिरोडकर. आज तुम्ही पळोवंक शकता हांगा बुरे पेट्रोल पंपा कडेन रस्त्याचेर पळया मदेंच खड्डो खणून दवरल्लो आसा. हय ते सकयल काम चालू आसा. PWD या कोणाचे खंयचे ऑथॉरिटीचे नकळो, पण तें काम चालू आसा. थंय तेणी धाकटे बॅरिकेड घातला आनी हे सकाळीं नाशिल्लो असो खड्डो. आतां मदेंच तेणी एकलो खड्डो घातलेलो आसा. बॅरिकेड बी कांय घातलेलें ना. आमी कितलेशे कंप्लेनी केले ट्रॅफिक पुलिसांक बी की हांगा गाड्यो बिड्यो लावंक दिनाका, पण तरी लोकांनी गाड्यो लायला दुसऱ्या सायडीन. सो रस्तो पयलींच बारीक जाल्लो आसता, तितून हेणी मध्ये खड्डो घातला हो. आनी हांगा कांयच बॅरिकेड बी ना. आतां काळखान तुमी पळयात लोकांच्यो गाड्यो बी समज आयल्यो कोणी हितून पडूं शकता आनी आपली भेणां मोडून मोटरसायकली मोडून घेवं शकता हितून. हांगा तेणी खरें म्हणल्यार एक हांगा फुडें फाटीं दोनी सायडीन बॅरिकेड घालूंक जाय आशिल्लें. हे काम असली कामां पयलींच. आतां हो पळया, हो रस्तो जो आख्खो आसा रस्त्याच्या मदें गेल्लें आसा सारकें. कोणाची तरी गाडी आतां ते व्हिडियोनूच तुमकां दिसतली फुडें भितर पडटा आसतना. मोटरिस्टांक लागून ऑथॉरिटीजांक कांयच पडलें ना लोकांचे भलायकेचे आनी कित्याचे हेजे बद्दल. तांकां जाय हांगा एक्सिडंट केल्ले आनी हे खंयचे कॉन्ट्रॅक्टर हाडटात देव जाणा. तांकां मातीक बारीक अक्कल ना हे इतलेशे बारीक काम करूंक जाय म्हणून. तुमी अशें मदेंच कशें सोडूं शकता हे आतां फाल्यां समज कोणी फास्ट स्पिडेन आयलो तो कसो आपडटलो भितर ते चिंता. आतां व्हिडियोचेरूच तुमकां दिसूंक आसा कोण तरी पडटा आसतना. सो ह्या सगळ्याक जबाबदार कोण. आमी आतां हेच्या बद्दल कितें तरी इमिजिएट एक्शन घेवची ऑथॉरिटीजान सारकी आतांच्या आत्ताच म्हणून मागता. आनी नाल्यार आमकां हांगा कितें तरी करचें पडटलें. सो कितें तरी एक बरी एक्शन घेवची हेजेर. हो बुजोन तरी हें करचो, नाल्यार एटलिस्ट हांगा बॅरिकेड घालून बंद करचें. आनी लोकांक हांगा दोनी सायडींच्यो गाडी लायतात. आमी कितलेशे कंप्लेनी केल्ले आसा तेजे बद्दल. ते आमी कितलेशे कंप्लेनी केला की ह्या सायडीन गाडयो लावपाक दिनाका म्हणून. ही वन वे पयलींच्यानूच. ह्या वन वेचेर हांगा दोनी सायडीन पार्किंग करता लोक आनी हो वन वे वचून उरना. मोटरसायकल काडपाची जागा उरता फक्त. कितल्या फाटी ट्रॅफिक पुलिसांक आमी सांगपाक जाय की हांगा हो रोडूच दोनी नोटिफाय करा म्हणून.
लोकांची हितून मिस्टेकी ना, थोडी वयल्यांतल्यान लोक सकयल येवंक सोदता पण थंय तेणी म्हणटा तेणी बोर्ड घालपाक जाय आशिल्लो बरो व्हडलो दिसपाक लागून नो एंट्री म्हणून, तो लोकांक बोर्डूच दिसना वन वे आसा म्हणून ती लोक ते पळयना आसतना येता. तेंचे जे बोर्ड आसात म्युन्सिपाल्टीन पयलीं लायिल्ले ते सगल्यांक माती गबल लागला आनी ते बोर्ड बंद जालात. सो तेका लास्टाक धुवपाचें बी काम आमी करपाचें लोकांनी. हे सगळे म्युन्सिपाल्टीन आनी एनी कन्सर्न अथॉरिटीजान पळोवंक जाय न्ही हें सगळें क्लियर करपा बद्दल. लोक वयल्यांतल्यानी घेता सकयल्ल्यानी घेता, त्या सायडीन गाडयो लायता ह्या सायडीन गाडयो लायता, मागीर हांगा जातलें कशें सगळो भट्ट्या बोळ जाल्लो आसा म्हापशेचो. हांव म्हापशेकारां कडेनूय मागता तुमी जेन्ना हांगा असले कितेंय पळयता तेन्ना तुमी हेल्प करची. हे ऑथॉरिटीजां कडेन कितें मागून कांय फायदो ना, ते कांय काम करपाचें ना. आतां हो पळय कॉन्ट्रॅक्टरान मदेंच सोडून गेला आनी हो आतां म्हाका दिसना फुडलो 1-2 दीस तरी हो रिपेर जावपाचो म्हणून मदेंच सोडून गेला. मरा म्हणून तुमी मरपाक जाय जाल्यार ह्या सगळ्याक जबाबदार कोण? आनी आमी दर वेळा आमची भलायकी कित्याक इबडपाची तेका? आतां पळय रस्त्यान पळय गाडी कशी वता. आतां कार गेल्यार तरी प्रॉब्लम ना, समज बायक कोण फास्ट गेलो स्पिडेर हांगा खूब जाणां फास्ट चलयतात, भुरगे चलयता लास्टाक, तो समज पडलो भितर जाल्यार कोण जबाबदार तेका? इतली बारीक अक्कल ना ह्या कॉन्ट्रॅक्टरांक. ह्या कॉन्ट्रॅक्टरांचेर सक्त कारवाई करची. म्युन्सिपाल्टीन ना कोणाची ऑथॉरिटीजांनी काम दिलां PWDन तेणी ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक विचारचें. आमकां समज तो आतां मेळ्ळो खंय जाल्यार आमी तांकां विचारपाचें असं असली तुमी कामां कितें करता काय म्हणून. आनी हांव ऑथॉरिटीजां कडेन की आतां कोणाक तरी असले हे कितें करून धाडचें आनी हे सगळें बंद करून घेवचें. देव बरें करूं. यो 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 आतां गाडयेक आमकां सायड दाखोवची ही परिस्थिती करून उडयल्या. तेवटेन त्या गाडयेक मातशें काडा, ते सांगा तेवटेन गाडयो आहात त्यो पळय पार्किंग करता आयताच न्हू डेली गाडयो अशी आसता दोना सायडान. तर आतां आमी मातशे सकयल आयिल्ले आसा. बुरये पेट्रोल पंप हांगा दिसता हेजे सायडीनूच. हांगाय तुमी पळोवंक शकता तसलो वयर जो खणको घातला तसो तेच्या परस व्हडलो खड्डो हांगा मारल्लो आसा. हांगा तुमी पळोवंक शकता ही उदकाची पायपां दिवपाची कामां आसा दिसता तेंची चालू. बोर्डाचेर तुमी पळोवंक शकता बरयल्लें आसा PWD वर्क इन प्रोग्रेस. सो हे वयलें जें काम आसा तेंय चड करून तेंचेच आसतलें, कारण थंय बी अशेंच पायपलायनाक लागून ओपन केल्लें आसा. आनी हांगा तरी एक बॅरिकेड मारला. हांगा खरें म्हणल्यार अशी 2-3 बॅरिकेडां मारून हांगाय फातर भितर माती घालपाक हांगाय बॅरिकेड मारूंक जाय, कारण हांगाय कोण चलता आसतना बी काळखांनी लायट बी समज बंद पडली रातचे जाल्यार कोणीय पडूं शकता हितून, आपले हातपाय मोडून घेवं शकता. पण तांकां ते इतले बेसीक सेन्स ना ते ना. पण असले एक हांगा बॅरिकेड मारला तशें थंय बी मारपाक जाय आशिल्लें. तो तर रस्त्याचे मदेंच खड्डो घातल्लो आसा तुमी, थंय मारल्ले ना. आनी हेंचेच समज काम आसा जाल्यार तेणी दोनी सायडीन बॅरिकेडां मारूंक जाय. ती येदे व्हडले खड्डे मारतात, रातचेच विसरून वतात. फाल्यां समज ही लायट गेली आनी लोक भितर पडलो जाल्यार कोण जबाबदार तेका लागून? ऑथॉरिटीजान इतले तरी लक्ष दिवपाक जाय की म्हापशेकारांक तुमी बरें कितें तरी करूंक म्हणून वतात आनी म्हापशेकारांक आनी फोंडान घालत आसा कंटिन्यू. हे रस्ते रिपेर करपाचे जाग्यार आनी त्रास करत आसा तुमी. हे सगळे काम एका वेळा जावन हो रस्तो हॉटमीक जावंक जाय आशिल्लो आतां पर्यंत. आनी ते पळय आतां दुसऱ्या सायडीन दोनी सायडीन लोकांनी गाडयो लायिल्ल्यो आसा पार्किंगाक. हो एक्चुअली वन वे, पण वन वे तेणी वन वे वचून धरूंक ना, तो 1.5 वे केल्लो आसा. कारण लोकांनी सगळे कडेन गाडयो लायतात आनी आमी कितलींशींच निवेदनां दिला ट्रॅफिक पुलिसांक बी तांकां की हो रोड जो वन वे वयर वता तो आनी सायडींतलो रोड जो वन वे सकयल येता तो, हे दोनी रोड नो पार्किंग नोटिफाय करा म्हणून. पण तेचेर कांय उत्तर ना ट्रॅफिक पुलिसांचे, कोणाचेच ना. हे आतां नो पार्किंग म्हणूनय घोशीत करनात. तेका लागून हो सद्दांचो त्रास जाता आमकां सगल्यांक, नागरिकांक जाता, लोकांक त्रास जाता, सगल्यांकूच जाता. सो आमी लास्ट म्हणून एकदां अशें सांगूंक सोदता, एक कळकळीची विनंती करता ऑथॉरिटीजांक, उपकार करा आमचेर कितें तरी हेचेर एक बरो तोडगो हे करा. आनी आजचे आज हे तरी बंद करा मातशें. कोणी मरपाक बिरपाक नाका हितून पडून, हातपाय बी मोडून घेवंक नाका, कारण तुमी काय तेंची जबाबदारी घेना. फाल्यां कितेंय समज जालें जाल्यार हॉस्पिटलान तेंचे लोक तेंचेरूच पडटले. तुमी काय तांकां वचून हात दिवपाचे ना. आमचे अशे नागरीक वचून कोण तरी हात दिवपाचे आसा तांकां. सो बेगीन मागता की हे अशे इतले व्हडले हे केल्ले आसा ते बंद तरी करा, नाल्यार काम तरी बेगीन सोंपया तुमचें. आनी रस्तो जो आख्खो खणल्लो आसा तो पावस येवच्या पयलीं तरी एकदां आख्खो हॉट मिक्स करून घ्या, नाल्यार पावस येतकीरची वाट लागपाची आसा न्ही ह्या रोडाचेर. तुमकां आनी एकलो विडियो करूंक, आमी विडियो करून दाखोवचो पडटलो तुमकां. आनी हो आख्खी एकली खळी जातली वयल्यांतल्यान जो आख्खो खड्डो मारल्लो आसा तो. जो मागता आतां तरी वताचो दीस आसा, मे चालू आसा, मे म्हयन्यान तुमकां काम करूंक मेळटलें. सो आतांच करा हें. आनी इतलें मागून हांव म्हणटा की देव बरें करूं, काम करचें ह्या सगळे बद्दल. अशें आतां पळय हांगा आतां आमी दोगा कोणाक आपयले आनी पळय हें कितें जाता घालता भितर. कित्याक ते आतां ह्या टायमार काय कोण ना दिसता, तेंचे कामगार कोण ना, कांय करपाक ना ते. ताका लागून सेफ्टीक लागून
हें आतां घालता मेजर कितें तर कळपा लोकांक लागून हाड मरे तें ऐसा नहीं उसके वो बाहर आएगा वो तुम ऐसा रहो हाँ तो आतां हें घातलें जाल्यार हांगा गाडयो वचना गाडयो शिरकातात हां कित्याक तेवटेन गाडी आहा पार्क केलेली ट्रॅफिक पुलिसांनी कितें तर करूंक जाय ह्यो गाडयो ज्यो लायतात दोना सायडीनी गाडयो पार्क जाता तेजेर कितें तर करा आनी असलें जाल्यार काय पळय आनीक पाड पडटा हांगा पळय आतां साइड में ठहरो गाड़ी जाने दो वन वे तो यो सगळे लोग बॉल घालतले तुमका नीचे गए तो लोग बवाल करेंगे ये पूरा वन वे उदय थँक्यू तुमकां हें घातलें म्हणून बरं जाता पळय हे ट्रॅफिक पुलिसांनी हें करूंक जाय कितें हांगासर करूंक जाय नाल्यार हें आतां पळय कितें जालें पळय ती गाडी बंद पडली आं कितें अड्डे काय आहे तुम्हाला मातसो पयलीं येवंक जालो हो ट्रक पयलीं येयला न्हू त्या गाडयेक लावन गेला तो किती झाले ओळख पडला हे पळय खड्डा मारे